Two drivers narrowly escaped injuries on Monday evening when a massive tree fell on their parked car near St. Andrew's Church in Vasco. Despite the busy area, no injuries were reported. Fire and emergency services quickly cleared the scene. जस्ट 5 मिनटां पयलीं गाडी पार्क केलो आनी आतां लिना हॉटेलार चाव पिवपाक गेलो. चाव पिवन जस्ट भायर येता म्हणून पळय झाड पडलें. कितल्यांक सुमार गजाल ही? आतां एक 10 मिनटां पयलीं 5 जातली तेन्ना हांव 4:55 म्हणल्यार येयलो तेन्ना. मैं गाड़ी लेके आया, गाड़ी यहाँ पे पार्क किया, पार्क करके थोड़ा देर बैठा, मुंह धोया, पानी पिया और उधर बैठ के थोड़ा टायर्ड था बैठा. फिर यहाँ से ऑफिस गया. बस ऑफिस पहुँचने की देरी से 4 से 5 मिनट मेरे दोस्त ने कॉल किया जल्दी आ जा. पहले कॉल किया तो मुझे लगा मैं बिजी था बोल के, तो मैं बाद में कॉल करेगा. वापस कॉल आया तो मैंने बोला कि क्या हो गया. तो तेरा गाड़ी कंप्लीट स्मैश है. देखा आके देखा तो झाड़ जिधर ड्राइवर सीट है उधर ही पूरा अंदर घुस गया. जहाँ पर आप बैठा था उधर ही भगवान ने बचाया. सेकंड लाइफ है. सिर्फ 4 से 5 मिनट का फर्क है. म्हाका इमिडिएटली आमी जे सुरू केले ते ट्रिमिंग ऑफ ट्रीज आनी आमी मॅक्सिमम फूल सिटीन म्हाका आतां पर्यंत क्रेन कोणी हाडूं ना. इतली आमी क्रेन हाडून जाता तितली झाडां म्हणजे प्रत्येक वेंटेज पॉयंटार आशिल्ली व्हडली व्हडली झाडां तांचे लोड एक तरी कमी केला किंवा ट्रीम केल्या. आनी ताच्या खातीर आमकां खूब लोकांनी परते रिस्पॉन्डूय केला. रायट फ्रॉम मार्केट झाडां म्हणजे आमी आयडेंटिफाय कोणें सांगच्या पयलीं स्वता आयडेंटिफाय करून झाडां कट केल्या. आनी तुमी पळयला इतलो पावस पडला ह्या फावटी हिसपा भायर पावस पडला म्हणून इतल्या तेंपान वास्कोन मेन एक व्हडलें झाड पडला. म्हाका दिसता दिस इज द फर्स्ट पयलें झाड मेन व्हडलें पडलां. खंय तरी हें एक झाड उरलें आमकां लक्षांत ना. म्हणजे म्हाका दिसलें तें इट वॉज स्ट्रॉंग इनफ म्हणून आनी तें सायडीन आसा सो आमकां दिसलें तें घट आसा म्हणून. पुणून हाज्या आतां परती आमी डिसायड केला परते एकदां चॅक करतले आमी. एक सगळ्या देवा कडेन उपकार म्हाका कांयच कॅज्युअलिटी जावं ना. झाड एक ते गाडी डॅमेज जाली पूण आमच्या वाटेंतल्यान आमी फूल प्रयत्न केला आनी हाज्या फुडेंय करत रावतली. पूण हें खंय तरी हें झाड म्हणजे आमच्या नदरेन आशिल्लें पूण हें सेकेंड आमकां दिशिल्लें हें घट आसा म्हणून. पूण आतां कळून येता की सगळीं झाडां जी पोर्तुगीज काळीन आसा ती सगळ्यांचे रूट्सूच ना भितर. आनी कितें जालां की ह्या वर्सा पावसूय इतलो पडला धोग्यांनी पडला ताच्या खातीर खंय तरी माती ती सामकीच लुजनींग जाल्ली म्हणून आज हें मारलें आमी. खरें नेक्स्ट विकान आनी ह्या विकान वेनिसडेसून आनी 4 झाडां आमी हातान घेतिल्लीं ट्रीम करपा खातीर. म्हणून म्हाका दिसता हें बॅडलक आमचो सगळ्यांचोच की हें झाड पडलें. वास्कोन म्हाका दिसता सगळ्यान व्हडलें झाड पडपी ह्या सिजनाक हें फर्स्ट झाड आशिल्लें. पुणून ताका कांय एक्सक्यूज ना. म्हणून आनी फुडें जी आमी वेनिसडे भितर जी व्हडली झाडां आसा ती ट्रीम करपाची आनी तांचे वयलो लोड कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी अशें करून म्हणजे मॅक्झिमम इवन आतां स्वतंत्रपात जेन्ना आमी ब्युटिफाय करतले तेन्ना सगळीं आमी झाडां रिप्लेस करता. आयओसी जंक्शना कडेन सगळीं झाडां आमी काडून हें करतले कित्याक ती सगळीं झाडां पोकळ जाल्या सामकी. आनी आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय सांगलां की ताजें इन्स्पेक्शन करून ती झाडां आमी काडटले. लास्टाक कशें आसा की वास्कोकारांचो जीव साल्वार करप हें चड इम्पॉर्टंट आसा. झाडां बरी दिसता हें सगळें जरी योग्य आसा. ही झाडां पोरणी आसा ती रिप्लेस करप आनी तांचे जाग्यार नवीं झाडां लावप हें एकूच ऑप्शन आसा. तें आमी आतां सगळ्या कडेन स्टार्ट करतले. त्या खातीर आज हें झाडाक हांव मातसो डिले जालो म्हणजे आमकां मिटींग आशिल्ली म्हणून हाजेरूय कितें तरी विचार ताच्या फाटल्यानूय कितें पयलें जाल्यार तेंय सामकें मागून आसा. सो तें बेगींतल्या बेगीन मारपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. 25 ते 30 झाडां आमी ट्रीम केली आनी जी डेंजर जाली ती कट केली हेल्प ऑफ MPT आनी गोवा सिटी क्लिनिक खातीर. पूण हें आयज एक दुर्घटना घडली की एक व्हडलें झाड उरलेलें चर्चीच्या ऑपोजीट तें आयज पडलें. 2 गाडयांक सारकें भयंकर डॅमेज केलें. ते 2 मिनटां भितर ते भायर सरले म्हणून आनी पडले म्हणून बाबा तेय वाचले जाल्यार खंय तरी बरो व्हडलो हें जावपाचो कांड जावपाचो. पूण देव बरें करूं म्हणजे पावसा सप्तकाच्या टायमान असलें कांय घडोंक ना आनी कोणाकूय त्रास जावंक ना. आतां आमी फायर ब्रिगेडीक आपयले आनी ते झाड कट करून सायडीक काडटले. इतलें सेफ हांव म्हणटा दाम बाबाचें ब्लेसिंग म्हणटा हांव की कोणाक कांय जावंक ना इतलें. आनी ते सारके टॉपाचेरूच पडल्या. सपोज तो भितर कोण आसलेलो जाल्यार ना जातलो आसलो मनीस. हांव म्हणटा तेजे बॅड लक आनी तेजे गूड लकूय म्हटलें जाता. आनी मागता ऑलमोस्ट सगळे कावन्सिलर बरें काम करता पूण असो जो इन्सिडंट जाता तो सांगूंक जायना. पूण सगळ्यांनी आपआपले केअर घेवपाची गरज आसा.